सगळ्यांकी मुझे प्रणाम। मुझे नाव सियाना आशल वेगस। हांव बाजडीता। मुझ्या कवितेचो बरोवपी जावन आसा किरण निरकाळ। तर म्हजी कविता अशी आसा। आंब्याचे रुखार सोडून आमी जडयतले आंबे। आंब्याचे रुखार सोडून आमी जडयतले आंबे। चुर्रकडनं पायांक साबले, हुई हुई हुंबले। चुर्रकडनं पायांक साबले, हुई हुई हुंबले। सुर्णफळांच्या फांट्यांक बगावन विंचतले आमी फळां। सुर्णफळांच्या फांट्यांक बगावन विंचतले आमी फळां। दुखोंक लागतना फांटे तोपले चिंक चिंक कांटे। दुखोंक लागतना फांटे तोपले चिंक चिंक कांटे। फुलां मेळून साकर हाडून मुसांनी बांदिल्ले मोव। फुलां मेळून साकर हाडून मुसांनी बांदिल्ले मोव। सोरूंक वेतना मारूंक आयले रास सुई सुई मूस। सोरूंक वेतना मारूंक आयले रास सुई सुई मूस। देव बरें करूं।